मॉर्निंग माय यूट्यूब फॅमिली. तर कशी आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही सगळी बरी आसतली म्हणून. तर से आज हा ईस्टर मंडे आणि आमचो वेदर या तुमका दाखवता कसो जाला तो. काल कितलो बरो आसलेलो न्ही वेदर आणि आज से काल आसलेलो समर सीजन आमचो आणि आज हा आमचो रेनी सीजन. आता फाल्यां खबर ना खंयचो सीजन येवपाचो आहा तो. तर अशें आहा हिंगा असल्या वेदराचे. तर कितें करपाचें कांय कळना. आज न्ही आमी प्लॅनिंग केलेलें आज एकूच दीस सुट्टी आहा न्ही आनी मागीर फाल्यां सान मागीर आपल्या कामाक लागपाचें आयना न्ही स्टिफनान न्हू. तर आमी चिंतलेलें आज कितें बरें मातशें बारीकशें अशें आवटींग करतलें म्हूण. पूण वेदराक चोवन दिसना जायत म्हूण. तरी पासून चेया होपफुली देंपार मुसूर बरो जाल्यार न्ही आमी प्लॅन करतली. आनी हांव न्ही आतां पिता म्हाजी कॉफी आणि एमी अजून उठूंक नाही आणि राती हांव माझे बसलेले एडिटिंगाक. तर सगळीं न्ही मातशें लेट न्हिदलाय 10:20. तर अजून तेमी उठूंक नाही न्हिदून हाय तिगांय. तर आतां हांव तेमकां उठयतलें केक करून. आतां टायम जावंक येयलो चड न्ही म्हणून. पयली गेटा बेटा बेगीन उठ ओके. 10:30 जावंक येयली. से स्टिफन आतां येयलो सकल आणि कॉफी करताय आपल्या. मॉर्निंग आज वेट मॉर्निंग म्हणपाचें न्हू चलता. यूके वेदर तसलो तर आमकां हॅबीट जालो आमकां. आनी हांवें सांगलां तेमकां वेदर मातशें बरो जाल्यार आमी मातशें खंय भायर निकोडया म्हणून. पावस आसूं शिरी पडना अशें हें आसल्यार ओके चलता. इतली थंडी ना. ती वेदर तो दाखयता बरो पूण इतली थंडी ना. फकत पावस अशें आहा. अशें करून एडजस्ट करपा हिंगा सो लागून पावपा न्ही मागीर. होय सारकें तेंय हा खरें म्हणल्यार. आतां खबर आहा न्ही हिंगातलो वेदर एसोच तेच घेवन चलपाचें. वेदर बरो जातलो हे सारकोच आनी मागीर वयतली म्हणल्यार मागीर केन्ना वचूंक पावपाची नाय बेगीन. आनी जेन्ना वेदर बरो आसता तेन्ना मागीर आमी कामाक होय एन्जॉय करपाचें सारकें. आनी से कालचे पोक आणि कालची चिकन करी ग्रीन चिकन करी हांवें केलेली ती. आनी हिंगा हे प्लाव उरला. तर न्ही आज देंपारा म्हाका रांदपाचें टेन्शन ना. सो आज म्हाजी बँक हॉलिडे रांदपाची म्हणपाचें. रांदपाची बँक हॉलिडे. होय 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 सारकें. होय आनी मागीर सांजेर कितें चोवपाचें. हांव आतां सुसेगाद हा इस्टर बँक हॉलिडे एन्जॉय करता. आतां हे सगळें न्ही कालचे आयडनां सुकलायचे ती दोरया म्हणलें. आनी वेदराक बी सायड बाय सायड सेयत हांव. वेदर बरो जाता तशें धांवता मागीर न्हेसून. ही पयली आयडनां दोरया म्हणलें नाजाल्यार आनी फुडीत. फाल्यां सान कामाक ह्या टायमार आसतलें कामाक मागीर. वो वीक तसो आमचो बेगीन बेगीन वयपाचो न्ही रे. दीस काम मागीर आतां रोखडे कोत्तून विकेंड येतले. आनी ह्या विकेंडांनी आमकां खंय वचूंक जाय तें हांव मागीर सांगतलें गायज तुमकां ओके. ह्या विकेंडान मातशें एक आमचें फंक्शन अशें आहा. होम बागेन्स आज बंद आसतलें न्ही बँक हॉलिडे. चॅक करचें पडटलें न्ही. चॅक करून ते पलाक न्ही नोटबूक बी जाय तर तेका एक नोटबूक हाडून. ओ मिस्टेक रावंड मारली न्हू ते गाईज आम्ही काढलो चान्स सोदून आणि निकोडला आता भायर. आणि वेदर न्ही बरो हा सडनली चेंज जालो हा आणि मातशें वत अशें हा. तर आतां निकोडलाय चेया खंय वयताय. पयलीं न्ही चिंतला आमी हिंगा वयतली म्हूण खंय जाणा होम बागेन. पलाक नोटबूक बीन घेवंक जाय आनी आमकां 1-2 गरजेची वस्त न्ही घराची ती घेवंक जाय. तर ती पयली घेतली आनी मागीर चयतली खंय वचूंक जाय ती. मातशें बारीकशें आवटींग कोत्ताय म्हणलें. आनी से हिंगा बसलाय दोगांय फाटल्यान. से हाय हाय ओके. आणि स्टिफनान तुमकां सकाळींच गुड मॉर्निंग सांगला. तर फायनली वी मेड इट म्हणपाचें. वेदर सकाळीं कसो आसलेलो न्ही आनी आतां ते बरो जाला. तुमकां दाखयचें आमचो लास्ट दीस एजो हॉलिडेचो. चिंतले काही प्रोडक्टीव करुया म्हूण केशे भाशेन. मागीर फाल्यां सान तो कामाक लागपाचें न्ही. काम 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 तशें तें. वास रे हो कितें करताय. कितें जालें
पावली गाईज. नॉट हेवी. वय चोंग जाय चोंग जाय आसली चल हौशा पयल खंय नो नो इट्स ओके. ते व्हडलो खजाना घेवन येयला गायज आमी. सर दोन याच्या गाडी वय हे दोन थिंगा गेले हे कशी घेवन वयतली न्ही. मागीर हे सगळें घेवन अशें म्हणटा. गायज प्लॅन फ्लॉप. ते वेदर पोतून तसोच जालो. सकाळी आसलेलोच तसो क्लाउडी आनी आतां अशें दिसता आतां केन्नाय एनी टायम रेन जावपाचें आहा. तर आमी आतां धांवंक लागले घरा. होम बागेनसान कितें घेवपाचें आसलेलें ते आमी घेयले बेगीन बेगीन. आमचें एटलिस्ट तें तरी एक काम जालें. आतां इवनिंग जाला आनी आमी न्ही से 4 जाणां हिंगा बसलाय सोफाचेर सुसेगाद. आज न्ही चिंतलें तुमकां कितें दाखोवया म्हूण. कितें जाणा आमची ओल्ड मेमरीज आमचे पयलीं आमी इंडिया आसलेली तेन्नाची त्या टायमाची मेमरीज तुमकां दाखोवया म्हूण तुमचे बरोबर शेअर करुया म्हूण मातशें आमी आज चिंतलें. आनी ही आयडिया आसलेली आज पयलाची. सो आतां तुमकां तें आमी दाखयताय. ओके. So guys, let's start off with my first birthday album. So this is like the banner here. Ma, you organized or what? This like everything you planned out, right? My first birthday, and it was very grand as well. And this is me in my lovely dress. And this who gave this toy? Do you remember? No, I don't remember. This is me, cutie pie. And this is my lovely but annoying sister, Stesha. Look. And this is my pretty mama. And me, cutie. That's the toy, see there. I think I like putting things in my mouth a lot. And ते गाईस पयलीं कशें दिसतालें ल्हान आसतना. yeah, my dress was so nice, no? Guys, this was my first birthday cake, and here's the cake cutting photos. I look very lost. I don't know what I'm doing. Here as well. चिंतले आज आउटिंग तो करूंक मेळूंक ना. तर तुमचे बरोबर ही आमचे हे ओल्ड मेमरीज शेअर करूया म्हणून न्हू गो. फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन आसलेलें एक्चुअली. सो एका हेंनी केलेलें गोवन गर्ल आनी ते हे परफॉर्म करता आसतना काडलेलो तेजो फोटो. I had to give a speech. And you got first prize. Yeah, if you I got- remember. ते गाईस हे येयले कोलिन बाई आमची. आनी हो मेन अल्बम टिशाचे कम्युनियनाचो. This होय तुमकां big one. दाखयताय. शो This दिस. Didu. And yes. हे गाईस हे आमचे धाकटे अशे पल दिसना देखून जे Wasn't ऑल reaching सांग only. घुसला थिंगा. ही सगळी आमची फॅमिली मेंबर्स हाय. The highlight of the album. येस. So guys, here's me crying, and here's my sister. Here's Didu smiling, and I was crying because that day I did not get enough attention. Why would you get the attention from my community? I wanted attention. I wanted makeup. I wanted lipstick and everything. चले गाईज आमचे फोटोज चिंतले तुमच्या बरोबर शेअर करूया म्हणून. आता तुम्ही बी आमची फॅमिली अशी न्ही म्हणून. तर कमेंट करून सांगाय ओके कसे दिसले ते फोटोज. आणि आता फाल्यांसान न्ही
काम मेळया तुमकां पोतून एक न्यू व्हिडिओन एक बरें कितें कॉन्टेंट घेवन टील देन टेक केअर अँड बाय बाय चलय बाय हां